Welcome back to Inqua News. With campaigning for Ponda Bipol coming to a close, the BJP state president expressed gratitude to party workers, supporters, and voters for their active participation throughout the campaign. Ahead of the Bipol, the BJP-MGP alliance addressed a joint press conference, highlighting their confidence and outlining key issues raised during the campaign. Party's leaders reiterated their commitment to development and appealed voters for their support. भारतीय जनता पार्टी आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष असे दोन्ही मिळून युतीचे या उमेदवाराक रितेश रवी नायक हाजो पूर्णपणे सगळ्या मतदारसंघान 45 बुथांनी भितर सगळी कडेन एका थोडे कितें उरिल्लें आसता तें आतां चालू आसा तें म्हणजे 5 पर्यंत सोंपतलो. सगळी कडेन मेळप प्रचार जालो आनी सर्गेस्त रवी नायक हांच्या निधना नंतर जाल्ल्या हांगसरल्या ह्या पोटनिवडणुकेन भारतीय जनता पार्टी आनी मोगोचे अशे आमचे संयुक्त उमेदवार रितेश रवी नायक हाचो प्रचाराचो भाग म्हणून आमी सगळे हांगा आशिल्ले. एकूण सगळ्या मतदारसंघाच्यान प्रचार प्रसार करतनाच सगळ्या लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न आशिल्लो सगळ्या फोंडेकारां कडेन आनी फाटल्या तांच्या कारकिर्दींतले जितले तांणी केल्लीं कामां आसतलीं आनी त्याच बरोबर डबल इंजिनाचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाच्या फुडारपणा खाला हांगसर जाल्ल्या ह्या प्रचाराक आमचे सुदीन ढवळीकर आसतले, त्याच बरोबर दीपक ढवळीकर आसतले, तांचो अध्यक्ष अनिल आसतलो, त्याच बरोबर पणशीकर आसतले, अशे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते सगळी कडेन मेळून कोपरा बैठको घेतल्यो, डोर टू डोर प्रचार जालो आनी काल ताजी सगळ्यांत म्हणल्यार टॉप लेवल म्हटल्यार माननीय देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री हांची जाहीर सभा जाली. एकूण ह्या पूर्ण पोटनिवडणुके भितर लोकांनी दिल्लो इतलो तो मोग तांचो प्रतिसाद पळोवन आनी आमी सगळ्या कडेन पावपाक केल्लो प्रयत्न हाजे बरोबरून तांच्यांनी दिल्ल्या रितेश रवी नायकाक आशिर्वाद ह्या वेळाचेर आमी ही फोंडाचे पोटनिवडणुकी मोठ्या मतांनी जिखतले. त्याच बरोबर परत एकदां लोकांनी केल्ल्या दिल्ल्या आमच्या विश्वासाक आनी तांणी दिल्ल्या तांकां रितेश रवी नायक आनी हाच्या आशिर्वादाचेर आमी तशेंच उपकारी आसात आनी फुडल्या 8 म्हयन्यान जी आमी तांकां दिल्ली प्रॉमिजीस आसतली आनी ती तांची डिमांड्स आनी जे उदरगतीक लागून तांच्यांनी मागिल्ली सगळी